सांकवाळ जुवारीनगर वाठारांतल्या स्क्रॅपयार्डांक उजो लागपाची घडणूक घडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बुधवारा फांतोडेर 4:45 वरांचेर उजो लागपाची घडणूक घडली. वास्को तशेंच मडगांवच्या उजो पालोवपी दळान वेळार येवन उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान ह्या घडणुकेंत कोणाकूच दुखापत जावंक ना. रात को 2 बजे तक लगा है, हमें मालूम नहीं था शॉर्ट सर्किट से हुआ कैसे हुआ वो मालूम नहीं है। सारे पकड़ ले हम लोग, पूरा उसको साफ सफाई लगे पानी पिलाने में। क्या था यहाँ पे? कितना गोडाउन था। ओके, और कितने ऐसे एक ही है कि बहुत सारे? यहाँ 3 है सर। हम लोग तो 5 बजे के लगभग पहुँचे यहाँ पे, तो पता चला शॉर्ट सर्किट से ही हुआ। अभी एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन जो बच्चे यहाँ रहते हैं लेबर, उन लोग ने बोला कि भाई शॉर्ट सर्किट से ही हुआ है। क्या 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 है बेटा? इधर तो वही सब रहता है, सब स्क्रैप का ही था, प्लास्टिक, कोरोगेटेड, बिजलेरी बॉटल, यही सब रहता है। अभी कितने स्क्रैप है? बहुत सारे हैं यहाँ पे। लगभग 5 या 6 गोडाउन है सर, 5 या 6। पूरा जल गया सर, सब जल गया जी, ऑलमोस्ट जीरो हो गया, कुछ बचा नहीं। सर ये कचरे बैठाइए, एमपीटी कचरा ला के रखा है, मनोहर का है, ठीक है। इसके आगे भी 10 अड्डे हैं, सिर्फ टोटल खाली करवाइए। और ये अड्डा जल गया, इसका कोई लिहाज नहीं, लेकिन इसके आगे आगे कम से कम 20 अड्डा है, ये टोटल खाली करवाइए इसको। ये अभी कितना बजे आग लगा? ये रात को 2 बजे। क्या क्या था यहाँ पे? इधर इवेंट का सामान था और कचरा था। स्क्रैप यार्ड भी थे? स्क्रैप यार्ड था इधर, और ये थोड़ा इवेंट का माल था। तो अभी इधर लोग रह रहे हैं, घर भी है यहाँ पे? इधर घर है, हमारा घर इधर है, और लोग इधर है और इधर भी है। तो अभी कितना डर है इतना स्क्रैप यार्ड का? इधर 3-4 कुछ था, 4। हाँ, और एक इधर था और एक इवेंट का था। लेकिन कितना जल गया ऐसा लगता है आपको? अभी तो टोटल जल गया सर पूरा। 50च्या वयर स्क्रॅप यार्ड आसा। आमकां कॉल येयले म्हणून आमी येयले, पयले जाल्यार व्हडलो मेजर जाल्लो आसा आनी अंडर कंट्रोलाचेर आसा। आमी सगळ्यांची गाडी आपयल्ली आसा। आमची वास्कोची 2 आसा, शिपयार्डाची येवपाची आसा, मडगांवची पणजेची गाडी येयल्ली आसा, वेर्ण्याची येयल्ली आसा आनी जुवारीची गाडी येयल्ली आसा। ते सगळे स्क्रॅप यार्ड, प्लास्टीक, प्लाय सगळे आसा। एक सिलिंडर भी ब्लास्ट झाला म्हणून ऐकून, सिलिंडर 1-2 झाले, आम्ही बाकीचे आम्ही सिलिंडर बी सगळे भायर काढलेले। अराउंड 3:15 वास्को फायर स्टेशनाक कॉल येयले की स्क्रॅप यार्डाक जुवारीनगर हांगा उजो लागला। सो इमिडिएटली आमचो स्टेशन फायर हांगा टर्न आवट केलो आनी पळयता जाल्यार उज्याची इंटेन्सिटी व्हडली आसली, कारण हांगा जवळ जवळ अराउंड 7 ते 8 जी स्क्रॅप यार्ड्स आसा ती ऑलमोस्ट फायरान हे जाल्ली आसा, जळिल्ली आसा। आनी त्या खातीर आमी मागीर उज्याची इंटेन्सिटी पळोवन headquarters Verna fire station, Margao fire station, Vasco fire station already आसले हांगा आनी जुवारी तेंची जी गाडी आसली फायर इंजीन आसले तांकांय कॉल आवट केले आनी आमचे उजो कॉल ऑलमोस्ट कंट्रोल केल्लो आसा आनी एक्सटिंग्विश करपाचो प्रयत्न चालू आसा। कारण एक्झॅक्टली चडसो जो मटेरियल इनवॉल्व आसा स्क्रॅप यार्डाचो इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा, त्या खातीर कळना भितर कितें आसा तें। धुंवर मातसो ब्लॅक सुटावन चड येता, आमचे फायर फायटर्स उजो पालोवपाचें काम आमी चालू दवरलें।